ह्या मिसांत फ्रँकी ट्रिजा हाच्या आत्म्या खातीर मागुया. मीस पेटयला रॉयस्टन ट्रिजा. तेच भाशेन स्पेशल इंतेसांव हें मीस पेटयला सांतानो फेर्नांडीस हांच्या इंतेसांवा खातीर ह्या मिसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबानो, आयज पवित्र सभा स्नान दातार बागेवन जुवाचे कश्ट मरण समरमता. ताच्या कश्ट मरणाचेर नदर मारल्यार आमकां दिसून येता की बागेवंत जुवांव स्वताचो मनीस आसा. जायते पावटी स्वताक फुडो करूंक आमी फाटीं सरल्या. त्या पातकांची दूख दवरुया आनी आमच्या बापा कडेन भोगसणें मागुया. हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भाव म्हजो ज्ञान सांगता, मनान चिंतून अनुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सुदान सांगपाक मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोदी प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा, तुजे खुशे प्रमाणे स्नान दातार बागेवन जुवांव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें स्वताक आनी नितीक गवाय दिवचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो, तशें आमी तुजे शिकोवणे खातीर झुजूंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या धिरान आमकां भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सोरेस्पोर म्हाका ये परी उलयलो, तर आतां तुजें काम करूंक आयतो जा. उठ आनी तुका हांवें फरमायलां तें सगळें तांकां कळीत कर. तांचे हुजीर कांपूं नाकाय, नाजाल्यार हांव तुका तांचे मुखार कांपोसो कोत्तलो. हांव तुका आज एक घोट शार, एक लोखणाचो खांबो, एक कांशाची वणत कोत्तलो. कारण हें सगल्या देसाक, जुदेवाच्या राजांक आनी कुंवरांक, याज्ञिकांक आनी गांवच्या लोकांक तुवें फुडो करूंक जाय. ती सगळीं तुजेर आड झुजतलीं, पूण केन्नाच तुजेर जैत व्हरची नात. कारण तुका निवारूंक तुज्या सांगाता हांव आसा, अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचें उतर. देवाचें उपकार. जबाब. म्हजें ओंठ सोरेस्परा तुजें बरेपण परगटतलें. म्हजें ओंठ सोरेस्परा तुजें बरेपण परगटतलें. तुका शरणां येता सोरेस्परा, म्हाका केदीच फटोवंक दिवंक नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चींत दिवन आयक, म्हजें तारून कोर. जबाब. म्हजें ओंठ सोरेस्परा तुजें बरेपण परगटतलें. सोरेस्परा म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो, देवा म्हज्या नोश्ट्याच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब. म्हजें ओंठ सोरेस्परा तुजें बरेपण परगटतलें. दुनिया तूं एकलोच म्हजो भरवासो, म्हजें तरणी पिरायेर थावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मा थावन तुजेरूच पातयेवन आयलां, आवयच्या कुसव्यान सान तूं म्हाका राखताय. जबाब म्हजें ओंठ सरेस्परा तुजें पडटले. उद्गार सरेस्पराक जय जय. निती खातीर जीं कोण सोंसतात तीं खरेंच भागी. सर्गीचें राज खरेंच तांचें. सरेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. हेरोदियस नांवाचे आपल्या बाबा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केल्ली देखून त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जुवांवाक धरलेलो आनी कोडे सांखळ्यो बांदून बणखणींत घाल्लो. कारण जुवांव हेरोदीक म्हणटालो, तुज्या बाबाचे बायलेक तुवें दवरलें तें सारकें न्हय. पूण हेरोदियासीचे काळजान ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली, पूण तिका तशें करूंक मेळनासलें. तो सात्वीक आनी धर्मगोंत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जुवांवाक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सरतालो आनी तरी खुशे मनान ताका कान दितालो. बरी एक संद सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसा आपल्या कुंवराक सभावाद्यांक आनी गालिलियाच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें आनी तेच हेरोदियसाची धूव येवन नाचली आनी हेरोदीक आनी ताचे सांगात्यांक जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हळें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलो. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलेंय दितलो म्हजें राजवटीचें अर्द जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तिणें जबाब दिलो, स्नान दातार जुवावाचें शींच माग. वेगीं वेगीं भितर येवन ताणें अशें मागलें, स्नान दातार जुवावाचें शींच एका ताटार घालून तुवें आतांच दिल्लें म्हाका जाय. आनी राजा दुखाभरीत जालो, पूण सोपुताक लागून आनी पावण्याच्या बिडेक पडोन चेडवाक दिल्लें उतर मोडूंक ताका खोशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुवावाचें शींच एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून बंदखणींत ताची गोमटी कातरली आनी शींच ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें आनी ताणें तें आपल्या आवयक दिलें. हें आयकून ताचे शीस आयले आनी ताची कूड व्हरून तांणी ती एके समाधींत निखिपिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. मोगाल बाबा भयणीनो, बागेवंत जुवांव स्नान दातार ताणें स्वताक फुडो केलो आनी तें आमकां दिसून येता. कशे भाशेन ताणें हेरोदियासाक आनी हेरोदाक ताणें शिटकायलो. हेरोदियास आपलें सोप आयकून ताका शांत करूंक सोदताले, म्हणजे आपल्या स्वताक ती शांत करूंक सोदता. तेच भाशेन हेरोद आपल्या स्वताक बंदखणींत घालूंक सोदता. आनी हें सोप कोण सांगतालो? जुवांव स्नान जाता. एक मनीस आपल्या स्वताक शांत करूंक सोदता, दुसरो मनीस आपल्या स्वताक बंदखणींत घालून थंयसर धांपून दवरूंक सोदता. पूण सोप शांत जाता काय? पूण सोप आमच्यान बंदखणींत घालून दामपून दवरूंक जाता काय ना? सत हें उक्तापें जाता आनी जेन्ना सत उक्तापें जाता तें आमच्या फायद्याक येता आनी ताका लागून आमी जाणाव जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो आनी स्वताचो ताणें फुडो केलो. स्वताक ताणें एके भाशेन आपल्या जिवितान ताणें लायलो. तर आयज जेन्ना आमी ह्या जुआंव दाताराचें स्नान दाताराचें स्मरण करता आमी स्वताचे मनीस जावंक गरज. स्वताक शांत दवरूंक न्हय, स्वताक बंदखणींत घालूंक न्हय, पूण स्वताक फुडो करूंक आमी तयार जावंक गरज. तर हीच करपाक ह्या मिसान आमकां सगल्यांक मागुया. सर्वेस्परा स्पृश्टीच्या रोस्तान आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणा देवान सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोस्तान आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वेरेन दिला मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणा देवाक सोय. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पुत्रेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका. तुमच्या आंगांतलें बलिदान आपल्या मनांत मोहिमेक आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या देवाक सरस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा अरण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीत मारोग जुआवान लोकांक शिकयलो आनी विराधिरान आपलो जीव दिवन तोच मारोग रोगतान खुणायलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रोगता बरोबर जुआवाचें रोगत तुज्या दोळ्या मुखार दवर. तुज्या नीट मार्गान आनी सदांच चलूंक आमकां बळ दी म्हूण मागता. तुज्या पुताक जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर कानी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसब्यांत आसतनाच स्नान दातारा जुआवा तुवें संस्कार आनी जल्मा आयिल्ल्या सर्व मनशां परस वर्तमान ताका फावो केलो. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सोडवणदाराक जल्मचे आदींच ओळखून आपल्या आवयच्या कुसब्यान आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताक सगल्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भंयेंतलें सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावली. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वाशी आनी मोर भरून घालून आपल्या रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीचे दुता भोगता सांगाती पृथ्वीर तुका बाखाणून निरंतरी तुझे मोहिमेचें कीर्तन आमी गायता. पवित्र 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 सर्वाचो सर्वेस्पोर स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. स्वर्गीत जय जय सर्वेस्पराची आमी येता तुका जय, उंच तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खुशेन खोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक फराराचें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत देवालो. हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे काचितले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमकां समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्वराक हे पृथ्वीचेर विसरलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचो भगवंत बाबा, फिलीप नेरी फेर्रांव आमचो गोंबी बाबा, सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोव. पुनर्जिवंतपणाचो भरपासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोस सोगीत मुखामोळ पडून फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंबार मारये देवाचे माये संगतीन दुतां बागयोन जुवांव बागयोन सोसे आनी सग खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटोवनी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक तांकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेली प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवडो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोस आनी आमकां तांणी पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार आकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी गोरपी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर देश घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जर जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिलये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिलये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिलये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ही सुबागी. सम्यान तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. भोव मोगाल बापा, बागेवन जुआंव सुर्गींच्या जिविताक जल्मलो तो दीस समरंबून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोडणाराक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. ह्या सोडणाराक बाबार्थान दिसान दीस अदीक ओळखूंक, ताच्या जिवान दिसान दीस अदीक जियोवंक आनी मरो पर्यान ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. सर पुद्रिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुनयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.